भाग्यवन कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन। सर्गाचे रानये उल्हास पाव हालेलुया। कित्याक जाका तो वावोंक फावो जाली हालेलुया। तो आपणे सांगले बरी जिवन जाला हालेलुया। आमा पासो देवा लागे माग हालेलुया। संतोषानी उल्हास पाव अंकवार मरये हालेलुया। कित्याक सोमी करस जिवन जाला हालेलुया। प्रार्थुया ये देवा तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या जिवंतपणा वरवीं संसार संतोषांक तुवें दया केली। ताचे माये अंकवार मरये मारिफात शासनाच्या जिणयेचो संतोष आमकां लाभासो कर म्हूण आमी मागतांव। त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदा सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुजे ताबेन। म्हजे मोतूस वाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन। सरल्या बावार्थ्यां पासत मागणें ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आनी निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी। समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आनी प्रितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी सांबावलो। अंकवार मरये तावन सलमलो। पोंस पिलाताकाल ताणें कस सोंसले। ताका कुर्सार सोडलो। तो मेलो आनी ताका निके पिलो। तो मेल्ल्या मदें देंवलो। तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो। सर्गार चडलो। सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला। थंय तावन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठार पातकांचें बोगसाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन। आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं। तुझे राज आमकां येवं। तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरये कृपेन भरले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो। भाग्यवंते मरये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदीन तशी सता आनी सदा सर्वता आमेन। संतोषाचे मिस्तेर पयलो मिस्तेर मरयेक बडवो बरी खबर दिता। आदाम येवेच्या पातकाचो परिणाम जावन मनशाकूळ आत्मीक काळोखांत सांपडलें। नेमलेलो काळ भरती जातच देवान आपल्या एकल्याच पुताक अंकवार मरये थंय मनशा सैम घेवन मनशाकुळाचे सडवणे पासत धाडलो। बडव्यान हाडलेली बरी खबर मरी संतोषान स्वागत करता। आपूण देवाची खालती साकोर देवाच्या कुशे प्रमाणे आपणा थंय जाव म्हूण ती म्हणटा। पवित्र आत्म्यान दिवच्या संतोषान भरलेले अंकवारी मरये सर्वांती देवाच्या कुशेक खाल जावंक आमकां शिकय।
तुज्या पुतान जेजून आमकां दिल्ल्या सडवणेच्या संतोषान जियोन ताच्यो आज्ञा पाळून सर्गींच्या सुखाक पावची कृपा तुज्या बळादीक मजतीन आमकां तूं लाभय माये. आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोक्षी कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय. दुसरो मिस्तेर मोरी एलिझाबेथीची भेट करता. हें घडोवन थोड्याच दिसांनी मोरी उठून जुदाच्या दोंगराळ प्रदेशांतल्या एक शहराक धांवान गेली. थंय जाकारीच्या घरा भितर सन एलिझाबेथीक तिणें नमान केलो. एलिझाबेथीन मोरयेचो नमान आयकतच तिचे कुशींत आसलेल्या बाळकान उडी मारली आनी एलिझाबेथ पवित्र आत्म्यान बरोवन व्हडल्या ताळ्यान म्हणाली, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजे कुशीचें फळ. म्हज्या सोम्याचे मातेन म्हजे बेटेक येवचें हें भाग खंयतावन म्हाका फावो जालें. तुज्या नामानाचो शब्द म्हज्या कानांत पडटच म्हजे कुशींतल्या बाळकान उल्हासान उडी मारली. सरेस्परान आपणाक केळीत केल्ल्यो
संगती घडोवन येतल्यो म्हूण सतमनलेली तूं कितली बागी. तोवळ मोरी म्हणा लागली, म्हजो जीव सरस्पराची वडवीक घाता, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या तारोकातय संतोशान उरता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. देखून ह्या फुडा सर संतती म्हाका सदैव म्हूण पसरतल्यो. कित्याक शक्तिवंतान म्हजे पासत विचित्र कामां केल्यान. भाग्यवंत ताचें नांव. मोरी चड उणे 3 म्हयने एलिझाबेथे सांगाता रावली. उपरांत आपल्या घरा पाटींग गेली. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे, आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव, आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, एमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरकार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर, बेतलेमांत जेजू जल्मता. ती थंय आसतना तिचे प्रसूतपणाचे दीस भरती जाले, आनी ती आपल्या प्रथम भुरग्याक एका पुताक प्रसूत जाली. ताका तिणें फाळयांनी गुट लावन एका खावणेंत न्हिदायलो, कित्याक छत्रांत तांकां जागो मेळूंक नासलो.
त्याच गांवच्या मैदानांनी थोडे गवळी जागे रावून आपल्या हिंडाचेर रातीची राखण करून आसले. तवळ एकाच जाणे सर्वेस्पराचो एक दूत तांचे मुखार उबो जालो आनी देवाचो प्रकाश तांचे भोंवती फांकलो आनी ते भियान थरथरले. तो दूत तांकां म्हणालो, भियेनाकात, पळया, सगळ्या परजेक व्हड संतोशाची बरी खबर हांव तुमकां हाडून आयलां. आयचे राती दाविदाचे नगरी तुमकां एक तारोक जल्माला, तोच क्रिस्त सोमी. आनी हो तुमकां एक गुर्त, फाळयांनी गुट लावन खावणेंत न्हीद आयिल्लो एक बाळोक तुमकां मेळटलो. तितल्यार एकाच जाणें देवदूता सांगाता सर्गींच्या दळबारांचो एक जमो दिश्टीक पडलो आनी देवाची स्तुती करीत म्हणालो, महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती देवाक मानवाल्यात त्या मनशांक संवसारी. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितां, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेसू, आमची पातकां आमकां बोक्षी, एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार, सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स, आसल्यांक सरकार वोन पाय. चवथो मिस्तेर मोरी बाळूक जेजूक टेंपलांत भेटयता. मोइजेच्या नियमशास्त्र प्रकार तिच्या अशुद्धपणाचे दीस काबार जावन
तिणें नितळ जावचो दीस आयलो. देखून तांणी बाळकाक जेरुजलेमाक हाडलो. त्या वेळार शिमियाव नांवाचो एक मनीस जेरुजलेमान जियेतलो. नितीवंत आनी देवभिरांतीचो मनीस तो. इस्रायेलाचे उदारगतेची तो वाट पळोवन आसलो आनी ताचे थंय पवित्र आत्मो आसलो. सरेस्पराच्या क्रिस्ताक पळयल्ले करीत तो मरचो ना म्हणून पवित्र आत्म्यान ताका कळीत केल्लें. आनी त्याच पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाकाल तो देवळाक आयिल्लो. नियमशास्त्राची रीत पाळूंक जेजू बाळकाक ताची माय बाप भितर हाडून आयिल्ल्या वेळार सिमियावन त्या बाळकाक हातान घेतलो आनी देवाची स्तुती गावन तो म्हणा लागलो, सरेस्परा, आतां जाल्यार तुज्या साकराक समाधानान वसूंक दी, कित्याक तुजी बासवणी तुवें पाळ्ळी. म्हज्याच दोळ्यांनी तुजी सोडवण हांवें देखली. सर परजा मुखार तुवें तयार केल्ली. दिवो अणभवार्थ्यांक उजवाड दिवपी आनी महिमा तुजे परजे इस्रायेलाची. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर सुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळण्यांत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मोरये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवीं फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशेंच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोजा जेजू, आमची पातकां आमकां बोगशी, एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या
सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्स आसल्यांक सर्गार वोन पाय. पांचवो मिस्तेर सुकल्लो भुरगो जेसू टेंपलांत मेळटा. नजरेताचें कुटुंब भागी आनी आदर्श कुटुंब. जुदेव कुटुंबाच्यो रितीरिवाजी तांणी पाळल्यो. जेजू 12 वर्सांचो आसता ताका तांणी जेरुसलेमाक पास्का फेस्ताक व्हेलो, पूण थंयसर तो तांकां सुकलो. व्हडा खंतीदुकान तांणी ताका सोदलो आनी तो तांकां मेळिल्ले वेळी तांकां संतोश जालो. देव मंदीर आमची आत्मीक आवय. थंयसर आमी एक कुटुंब जावन आमच्या भावार्थाचो गूट संभ्रमतांव आनी आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांचेर देवाची आशिर्वादां मागतांव. देखून देव मंदिरांत आमी देवाची विचित्र कृत्यां वाखणूंक आनी देवाच्या आशिर्वादान आमची जिणी रुपीत करूंक शिकया. देखून देव मंदिराचो अर्थ आनी महत्व आमी आमच्या भुरग्यांक सांगया आनी देवस्तुतेंत क्रियात्मक रितीर वांटो घेवया. अशें आमच्या भुरग्यांनी कुडीन, मोतींत आनी देवबिरांतींत वाडूंक तांकां आमी आदार दिवया. तवळ आमची कुटुंबां देवाक भेटची मंदिरां आनी माया मोगाची बिडारां जावन फांगतेलीं. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सोमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आमा पापयां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेसू, आमची पातकां आमकां बोक्षी,
एमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसल्यांक सरकार वोन पाय नमान राणये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आनी बरवशा तुका आमी उलो मारताव आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसताव अस्कार उस्कार सोण आमी तुका रुदान करताव तर तूं आमचे शेकाये ते तुजे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आनी या परदेशा उपरांत तुजे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकवारी मोरये भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी पावसावचे खातीर सोमिया काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर क्रिस्ता काकुळतामची कर सोमिया काकुळतामची कर सोम्या काकुळतामची कर क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां क्रिस्ता दयेन आयक आमकां सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर शांतिसिमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर भाग्यवंती मोरये आमा पासत विनाती कर भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताचे माये आमा पासत विनाती कर पवित्र सभेचे माये आमा पासत विनाती कर देव कृपेचे माये आमा पासत विनाती कर भोव नितळी माये आमा पासत विनाती कर खत नातल्ले माये आमा पासत विनाती कर आपुट माये आमा पासत विनाती कर मोगा पात्र माये आमा पासत विनाती कर विचित्र माये आमा पासत विनाती कर सुबोधिनी माये आमा पासत विनाती कर रसनाराचे माये आमा पासत विनाती कर सडवणदाराचे माये आमा पासत विनाती कर भोवशाणी अंकवारी आमा पासत विनाती कर माना पात्र अंकवारी आमा पासत विनाती कर परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आमा पासत विनाती कर पदवेदार अंकवारी आमा पासत विनाती कर दयाळी अंकवारी आमा पासत विनाती कर विश्वासी अंकवारी आमा पासत विनाती कर नीतीच्या आरस्या आमा पासत विनाती कर जाणवायेच्या सिंहासना आमा पासत विनाती कर आमच्या संतोषाच्या कारणा आमा पासत विनाती कर आत्मिक पलंगणा आमा पासत विनाती कर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आमा पासत विनाती कर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आमा पासत विनाती कर गुप्त गुलोबा आमा पासत विनाती कर दाविदाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर दाडियाच्या बुरजा आमा पासत विनाती कर सुवर्णाच्या मंदिरा आमा पासत विनाती कर सोल्ल्याच्या आर्का आमा पासत विनाती कर सर्गींच्या दारवाट्या आमा पासत विनाती कर फांत्याफराच्या नेकेत्रा आमा पासत विनाती कर बिडेस्तांचे भलायके आमा पासत विनाती कर पातक्यांच्या आश्रया आमा पासत विनाती कर दुखेस्तांचे बुजावणे आमा पासत विनाती कर क्रिस्तावांच्या आदारा आमा पासत विनाती कर बोडव्यांचे राणीये आमा पासत विनाती कर पात्रियार्कांचे राणीये आमा पासत विनाती कर प्रवादींचे राणीये आमा पासत विनाती कर आपोस्तलांचे राणीये आमा पासत विनाती कर मार्तिरांचे राणीये आमा पासत विनाती कर अंकवारीचे राणीये आमा पासत विनाती कर समेश संता भक्तांचे राणीये आमा पासत विनाती कर सैंबाच्या कथावीण गरबी संभावले राणीये आमा पासत विनाती कर सर्गी घेतले राणीये आमा पासत विनाती कर भोव पवित्र रोजारीचे राणीये आमा पासत विनाती कर कुटुंबाचे राणीये आमा पासत विनाती कर समाधानाचे राणीये आमा पासत विनाती कर
देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले भोगोस आमकां येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमकां येसोम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळत आमची कर तुझे ससाये खाल ये देवाचे भाग्यवंती माये आमी येताव आमच्या गरजान आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पूण समेस विघ्नांतली आमकां सदांच निवार अनंत बरीत आनी सदेवी आंकवारी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्यांक आमी फवसवचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मोरणा आनी जिवंतपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोड दवरला भाग्यवंत आंकवार मरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतू आटा पिल्लांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतू बसयल्ले आमी जोडिशें कर म्हण आमी तुजे लागीं परताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. आतां आमी देवाचे उतार आयकुया. सांजुआंव प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वार्ता अध्याय 10 वाक्य 11-18 म्हणसर जेजू म्हणालो, हांव बरो गवळी बोकऱ्यां पासत आपलो जीव दिता. पूण जो कोण कामाक रावला तो गवळी न्हय आनी बोकरे ताचे स्वंत न्हय. देखून सुने वागाट येता तें पळयतस तो बोकऱ्यांक सोडता आनी फोळण धांवता. सुने वागाट बोकऱ्यांक धरून दुस्पटायता. कामाक रावलोलो फळटा कित्याक तो सांबाळाचो मनीस. बोकऱ्यांची ताका चिंता ना. हांव बरो गवळी, जसो बाप म्हाका वळखता आनी हांव बापाक वळखतां तसो हांव म्हज्या बोकऱ्यांक वळखतां आनी म्हजे बोकरे म्हाका वळखतात. म्हज्या बोकऱ्यां पासत हांव म्हजो जीव सुदितां. ह्या हिंडांत नातले हेर बोकरेय म्हाका आसात, तांकांय हांवें लागीं हाडिसय. तेय म्हजो ताळो आयकतले आनी अशें एकच हिंड जातलो आनी एक गवळी. म्हजो बाप म्हजो मोग करता, कित्याक म्हजो जीव परत्यान जोडचे खातीर हांव तो ओपून दितां. कोणीय म्हजे कडचो बलात्कारेन तो काडिना. म्हजे स्वंत कुशेन तो हांव दितां. तो दिवंक आनी तो परत्यान पाटी घेवंकी म्हाका अधिकार आसा. अशें कर म्हूण म्हज्या बापानच म्हाका ताकीद दिल्या. देवाचें उतार हें. मोरयेच्या कथावीण काळजाक समर्पण. भोव भाग्यवंती रोजारीचे राणये, क्रिस्तांवांच्या आदारा आमी तुजे मुखार खालतेपणी सरपडतांव. तुज्या आवय सारक्या काळजाच्या वर्त्या बरेपणा पासत तूं आमकां राखून व्हरतली म्हूण आमी पातयेतांव. मनशा कुळाची चरित्रां आतां चड आनी चड दुखाची जावंक पावल्या. आंतरीक झुजा वरवीं राष्ट्र आनी लोक जायत्या कश्टा नश्टांक सांपडला. आकांतवादींनी आनी भुरग्यांचे तशें स्त्रियांचें शोशण करतल्यांनी लोकांन बेंबिरांतीन जियेवच्या बरी केलां. खोटेपण संवसारान चडोवन येवचें, कुटुंबां विभाड जावची आनी लग्नाचो बेस विभाडचो आमी पळोवन आसांव. असल्या निर्भागी मनशा कुळाक आनी आख्ख्या संवसाराक तुज्या कथावीण काळजाक आमी समर्पितांव. काकुळतीचे माये, मागोवन दी आमकां देवा लागचें समाधान आनी कुरपा एका खिणा भितर मनशाचें काळीज बदलूंक तांगची. कुरपा समाधान हाडची, वाडोवची आनी शाश्वत थीर करची. समाधानाचे राणये, आमा पासत विनाती कर. पर्जांनी आशेवचें तें समाधान झूज म्हणच्या संवसाराक दी. समाधान सता थंय, निती थंय आनी जेजू क्रिस्ताच्या मोगा थंय. तांची नासाची हातेरां पाटी काडय. तांच्या आत्म्यांनी समाधान भर आनी देवाचें राज स्थापीत जावं. पवित्र सभेचे माये, संवसारार शिंपडलेल्या सगळ्या पवित्र सभेक तुज्या कथावीण काळजाक आमी समर्पितांव. तिच्या सुरविल्या इतिहासांत तुवें तिचो मोग केलाय आनी तुज्या आदारान राखून व्हेलाय. पवित्र सभा कश्टाच्या परिगतेंत आसतना तुज्या कथावीण काळजाक सगळो संवसार आनी अख्खी पवित्र सभा समर्पून दिल्ली. हें समर्पण आमी नव्यान करतांव. राख आमच्या पापा साहेबाक, सर्व बिस्पांक, याजक आनी धार्मिकांक. तांणी भावार्थान आनी तांच्या बेसान तिरासण सांबाळ
हेरांक तांणी भावार्थांत वाडावडीक हाडिशें कर. सगळ्या भावार्थ्यांनी जेजूच्या शिकवण्याच्या वाटेन चलाशें कर. दी समाधान सुखी झगड्या आनी ना समजणे निमती कथोलीक पवित्र सभेत जावन विंगड सरल्या भावार्थ्यांक चड कर तुज्या भक्तीपण आदारलेल्या आनी तुका मान केल्ल्या लोकांक क्रिस्ताच्या एकाच हिंडांत एकाच खऱ्या गवळ्या खाल पाटी हाड. पवित्र सभेक खरें समाधान आनी सुटका लाभय. आमचे थंय आपोस्तलीक उर्बा वाडय. सगळ्या संवसारार आनी पवित्र सभेन समाधान आनी भद्रती येवचे खातीर तुज्या खतावीण काळजाक सगळ्या संवसाराक आनी आमकांच आमी समर्पण दिता. अशें सर्व प्रजा एकामेका लागीं आनी देवा लागीं समाधानान जियो. आमेन. पाप साहेबाच्या इराद्या पासत आतां आमी सांगाता मेळोन मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. या तेर्साच्या भक्तीपणान सहभागी जावच्या सर भक्तिकां खातीर आमी सांगाता मागया. मोरये मायेच्या विनवणेन सर्वेस्पर देवाची धाराळ आशिर्वादा आमचेर आनी आमच्या सर्व कुटुंबाचेर आमी मागया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवं. तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले समी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता. आमेन. ये मोरये तुझे नाव वर्णिता दिसान दीस तुका होगळसिता तर तूं माय परती दोळे आमचे मोगाळ तुज्या भुरग्यांचे तर तूं माय परती दोळे आमचे मोगाळ तुज्या भुरग्यांचे. ये मोरये तुझे नाव वर्णिता दिसान दीस तुका होगळसिता ये मोगाळी मोरये माये म्हण तुका उलो मारता पातेणेन आमी लागीं सरता सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक आमकां परदेशा सांडी नाका माय तुज्या भुरग्यांक आमकां परदेशा माये म्हण तुका उलो मारता पातेणेन आमी लागीं सरता ये दयाळी मोरये मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद देव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.